सरपंच आयज काली वाठार जो आसा हे काली वाठारांक आयज प्रचार जाले कडेन आसा म्हणटकी काल्या हो रिस्पॉन्स कसो मेळ्ळे कडेन आसा कित्याक काल्या हो वाठार जो आसा तुजो सुद्दां खंय तरी हो प्रभाग जावन आसा म्हणटकी लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसा हांगासर? सगळ्यां पयलीं कोण प्रचारा येयल्ले त्या लोकांक धन्यवाद म्हणटा। कित्याक प्रचार करता आसतना मोहनान पयलें, सगळे मिडियान पयलें, प्रत्येक घरांचो एकटो मनीस प्रचारा येयल्लो। ते कॅम्पेनींग करता आसतना एकटोय भायलो लोक नासलेलो, सगळे गांवचेच आसलेले आनी मोठी संख्येन ह्या वार्डांचे आनी ह्या बुथाचे 46 नंबर बुथाचे सगळे लोक भायर सरून आज मोहनाचे प्रचार हो भारतीय जनता पार्टीचो तेजो प्रचारा भायर सरले आसा। लोकांक सगळ्यांक खबर आहा भारतीय जनता पार्टीन काली गांवा खातीर कितली काम केल्लें आनी कितें केल्लें आसा तें लोकांच्या दोळ्या नदरे फुडें आसा। एक रोड म्हण, ओवरब्रिज म्हण, उरलेली कामां म्हण आनी ह्या वार्डांचो हांव पंच मेंबर आसून लोकांक आमची काम करपाची पद्दती खबर आसा आनी लोक सगळे आमचे आमदार हेजी विश्वास दवरून सगळे भोवसंख्येन भायर सरून भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाचे शिक्के मारून 20 तारखेक मोहनाक प्रचंड प्रतिसाद दितले आनी 22 तारखेक आमचें कावंटींग जातलें तेन्ना सगळ्यांक दिसून येतलें की भुवनाक प्रचंड ह्या बुथाच्यान प्रतिसाद मेळ्ळो आहा। तशेंच काली गांवच्यान आमी डोर टू डोर कंपेनींग करता आसतना आमी सगळे पळयतात आमी एकटोय वो अशी मनीस ना, फकत सरपंच आनी पंच आसा हेच बुथा भोंवता, एकूय दुसऱ्या बुथां मनीस वचना। सगळे बूथ वायज लोक आहा ते आपल्या आपल्या बुथां भोवसंख्येन भोंवता आनी हेजेरूच दिसता भारतीय जनता पार्टीन जी काम केल्ली आसा त्याच्या आदाराचेर आनी भारतीय जनता पार्टीचे विश्वास दवरून लोक भोंवता। तशेंच आमच्या आमदाराचे विश्वास दवरून हे भोंवता आसा, पंचायतीचे विश्वास दवरता। काम केल्ली ते आदाराचेर एका झडपी इलेक्शनाक आमचो झडपी कॅन्डिडेट मोहन गांवकर आसा एका कमळाचे शिक्के मारून भोवसंख्येन कालीच्यान लीड दितले हें आश्वासन आसा। आतां म्हाका तुमकांय परत प्रश्न विचारूंक दिसता की म्हाजी आमदार जो आसा वो खंय तरी BJPच्या अगेन्स्ट म्हळ्यार इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट जो आसा हेजे वतीन तो कॅम्पेनींग करता म्हणटकी तो खंय तरी BJPचोच आसलो, तेजे खंय तरी वोटींग जे आसा बोलकील आसा वोटींग थोडे फार म्हणजे तुमकां कितें दिसता की तेजी वोटिंगाचो परिणाम जो आसा हो खंय तरी जातलो? पळय कोण मनीस कसो कितें भोंवता ते आपल्या इच्छा आनी कोण कसो प्रतिसाद दिता हें लोकांची इच्छा। पूण म्हाजी तरी बुथांक हांव सांगूंक सोदतां फूल हें भारतीय जनता पार्टीचें स्थान आसा। कित्याक काले वाठार आसा खोडवामळ आनी कुयणामळ हो भारतीय जनताचो बालेकिल्लो म्हणून पयलीं साकून वळखता। ज्या टायमार विनय भाई तेंडुलकर 99 आमदार जाल्लो त्या टायमार हेच वार्डांचे लोक भारतीय जनता पार्टी फाटल्यान भोंवल्ले आनी हें विनय भाईक खबर आसा आनी उरल्या लोकांक खबर आहा। लोक हे सदांच बरें कार्य जाता तेजे फाटल्यान सदांच आसता आनी म्हाका तरी कांयच दिसना कित्याक आमची भारतीय जनता पार्टीन काम केल्लें आसा त्याच्या आदाराचेर सगळे लोक भारतीय जनता पार्टी मत मारतले। मोहन भाई आयज तुमची काली वाठार जो आसा काली वाठारांत तुमचो आयज प्रचार आसलो, सकाळच्यान तुमी हांगसर आसा आनी प्रचारा टायमार आमकां दिसून येयलां की तुमी जेन्ना घरां भोंवताले तेन्ना प्रत्येक घराचो एक मनीस तुमच्या वांगडा भोंवतालो म्हणजे तुमकां कितें दिसता की रिस्पॉन्स हो आयज कालीकारांचो कसो आसलो? नमस्कार। आयज आमी सकाळ फुडें 9 सुमार 45 बुथाचे येयल्ले आसले तेन्ना आमकां टोटल जे आमचे काले पंचायतीचे मॅक्झिमम 5 जाण पंच आसले, एक 2 जाण एबसेंट आसले। पूण सांगपा म्हणल्यार 7 जाण जे पंच आसा काले पंचायतीचे टोटल जे पंच आसा पंचायत फूल बॉडी ही आमकां BJP सपोर्ट करता। सकाळच्यान येयल्ले तेन्ना आमगेले सगळे 5 जाण पंच आसले प्लस बूथ अध्यक्ष आसले, बाकीचे आसले विलास बिचोलकर, बाकीचे सरपंच आहा बाळू रेकडो, बबन आसलो, संगीव आसले, दिप्ती आसले, गंगाधर म्हणटा हे सगळे आसले बरोबर। आमी जेन्ना बूथ नंबर 45 गेले तेन्ना जे लोकल जे लोक आसले पळय प्रत्येक घराच्यान एक मनीस भायर सरलो आनी तिणी जावन स्वता जावन प्रचार चालू केलो। नंबर जून उपरांत आमी 46 येयले। 46चे टोटल जे लोक आसले सगळे बायलां प्रत्येक जाण घराच्यान एक बायल घरा भायर सरली आनी तिणी स्वता जावन आपल्या आपल्या घरां कंपेनींग केली आसा। काल्या जर पळयत न्हू आमी प्रत्येक फावट जेन्ना कंपेनींग करता जितले गांवचे लोक आसा हे स्वता जावन कंपेनींग करता। अशें ना की आमी कोणी समज भायले बिले येयले आनी हो कंपेनींग चलता अशें कांय ना, आपूण जावन स्वता हे कित्याक काले म्हाका दिसता एक हांव जे पळयता न्हू काल्या एक BJPचो जबरदस्त इम्पॅक्ट आहा, हे लोकांचो एक BJP बद्दल चड मोग आसा अशें दिसून येता। सो म्हाका कालेचो जो गांवचे बद्दल जे पंचायत टोटल पंचायत आसा ही एवरी टायम BJP लीड दिता। लास्ट टायम जेन्ना जिल्हा पंचायत आमगे सुवर्णा तेंडुलकर आसलें त्या टायमार तेका हांगा चड हें दिल्लो लीड दिल्लो। सेम टायम तेच्या पेक्षा आयज हे फावट म्हाका दिसता आमी चड लीड घेतले। मॅडम तुमी हेजे पयलीं सावड्डेचे ZP आसलेली
तशेंच झेडपीचे तुमी अध्यक्ष बी आसले. आज तुमी हांगसर घरां प्रचार करता, तुमकां रिस्पॉन्स कसो मेळटा? काल्या गांवच्यान सदांच बरो रिस्पॉन्स आयिल्लो आसा आनी आतां तरी भोंवता आसतना आमी पळयता जाल्यार भरपूर असो रिस्पॉन्स आशिल्ल्या कारणान आमकां निश्चित खात्री आसा सामकी 100% की ह्या गांवच्यान आमी भरपूर लीड काडटली आनी सावर्डेच्यान परत एकदां कमळ फुलतलें. जे तुमी झेडपी आसले तेन्ना तुमी हांगसर काम केल्या, तुमकां कितें दिसता तुमगे जे काम केल्या हेजो कितलो फार तुमकां हांगसर हें जातलो, फायदो जातलो? निश्चित जातलो. लोकांक कळिल्लें आसा की झेडपीच्या माध्यमांतल्यान आमी कितलीं कामां करपाक शकता आनी प्रत्येकाक जर आपलो जर डेव्हलपमेंट म्हणजे आपल्या गांवचो झेडपीच्या माध्यमांतल्यान फक्त आमी कामांच करपाक शकता म्हणटकच आपल्या गांवचो जर डेव्हलपमेंट जातलो जाल्यार परत एकदां आमकां भारतीय जनता पार्टीचो झेडपी निवडून हाडपाक जाय हें सगळें लोकांक कळून चुकिल्लें आसा. आतां BJP ऑपोजीट जे कॅन्डिडेट जे आसा एका खंय तरी माजी आमदार मंत्री वो खंय तरी कॅम्पेन करता, बट तुमकां कितें दिसता तेगे कॅम्पेन जे आसा ही तेणी इंडिपेंडंट केलें म्हणून तुमकां कितें ठोकर बसतलो? पळय, कोणी कोणाक सपोर्ट करप, कोणी कोणाची कॅम्पेन करप हें प्रत्येकाचो विशय आसता. म्हाजो जाल्यार सदांच अशें आसता की आपलो कॅन्डिडेट कसो बरो, तो आपलो कॅन्डिडेट गांवा खातीर कितें करतलो आनी ताका निवडून दितकच कितें फायदो जातलो हो विचार जो आसा तो प्रत्येकान करपाचो आसा. आमी जेन्ना प्रत्येकाच्या दारान वता तेन्ना सुद्दां आमी होच मुद्दो मांडपाचो प्रयत्न करता की आमच्या भारतीय जनता पार्टीचो जो पळय झेडपी आसा तो निवडून दिवपाक जाय, कारण तो निवडून दिल्या नंतर कितें डेव्हलपमेंट जातलो हें लोकांक पटोवन दिवपाचो आमचो सदांच प्रयत्न आसता. तुमी काले पंचायतीचे सरपंच आनी तुमी आतां प्रत्येक बुथार तुमी भोंवता, तर तुमकां हो मोहन गांवकारांक लागून रिस्पॉन्स कसो येता? हांव काली पंचायतचो सरपंच आनी म्हाजें नांव बाळू रेकडो. आतां आमी बूथ टू बूथ वार्ड वायज आमी प्रचार आमचो चालू आहा आनी वचत थंय सगळ्या वार्डांनी सगळ्या बुथांनी मोहन गांवकाराक हो बरो प्रतिसाद मेळटा. कोणाचेच कसले कांयच बोवाळ नासतना बरे लोक सगळे कॉपरेट करतात आनी एक लोकांचें बरें हें आसा आनी म्हाका दिसता म्हणजे म्हाका दिसता न्हू 100% मोहन गांवकार हो विन जातलो. म्हजें नांव आसा कोंडो लांबर. आमी आतां हांगा काल्या पंचायती कडेन आसा. आमी आतां डोर टू डोर हें करता पळय आमचो BJP पार्टीचो मोहन गांवकार हेचो प्रचार करता. हांव एक सांगूंक सोदतां की आज हे फावटी आमकां इतलो असो लोकांचो प्रतिसाद मेळ्ळा की खूब सगळेच लोक भायर सरला. कारण पयलेच फावटी आमचे झेडपी कॅन्डिडेट BJP तिकीट हे सिंबॉल मेळ्ळा. हेजे पयलीं आमी BJP सिंबॉल मेळनाशिल्ले. हे फावटी आमची पार्टी लेवलाक आनी लोक हे पळोवन सगळे की आनंदीत जाले की आमी BJPचे कॅन्डिडेट हाडटलेच. आनी म्हाका उमेद आसा की हे फावटी आमी मोठ्या मार्जीन आमी हे सावडेचो सीट आसा तो मोहन गांवकर मोठ्या मतान निवडून येतलो. लोक आसा इतलीच तांकां उत्सुकता जाला की BJP गव्हर्मेंटान अशे बऱ्यो स्किमी केल्या त्यो लोकांक बऱ्यो पडल्या. आनी हेजे पयलीं गव्हर्मेंटान कांयच व्हडल्यो हे करूं अश्यो करूं नाशिल्लो. फॉर एग्जाम्पल गृह आधार, लाडली लक्ष्मी, आतां म्हजें घर हे आसा न्ही ते लोकांक बरोच फायदो जाला. फॉर एग्जाम्पल हेल्थ इन्शुरन्स हे आसा ते इतले लोकांक बरें पडला की 5-5 लाख लोकांक एक बरो ना जाल्यार ते 5 लाख लोकांक व्हडले देवा सारके मेळटा. देवान दिले सारके ते लोक बरें म्हणटा BJP पार्टी की ती एक बरीशी स्कीम. जेन्ना जीव वयता तेन्ना कोणूच पयशे मेळना तो ही एक मोठोच आदार जावन तेन्ना आसा. तशेंच आमची ही 1 लाख दिता आमचे चलयांक दिता तो तसली लाडली लक्ष्मी ती एक पेरंटाक बरोच आदार जाला. म्हणून सगळे लोक ही BJP पार्टी फाटल्यान आसा आनी मोठ्या संख्येन BJPक अशे निवडून हाडटले अशें. आनी आमच्या प्रमोद सावंत यंग लिडर आसा आमचो चीफ मिनिस्टर हेचे फाटल्यान आमी रावतले आनी आमी भोवमतान अशे झेडपीचे आमचे दोनी नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा आमचीच झेंडो लागतलो अशी आमी आशा धरता. आनी म्हाजी दोन